आम्ही उगी रावपा ना म्हणून आता आमचं असं टाइम येला की आता आम्ही त्यांचे परमिटाचे त्यांचे गाडयेचे नंबर घेऊन आम्ही सोमते आता परमिटा कॅन्सल करपाक आम्ही आयज वयता कलेक्टराकडे वांगडा रावला टॅक्सी आणि बस दोगांय एक जावन येला आयज आमचे मडगांव भितर सगळ्यांक एकूय कोणाकूय प्रॉब्लेम जाल्यार आमी वांगडा आसतले मडगांवचे भितर आमी टॅक्सी भाव आणि बसीचे टेम्पो ड्रायव्हर सगळे एक आसा ऍप बेज ना आमचे आमी नॉर्मल आमी इथून ऍप बेज म्हणटा ते कोण ना आमी इथून बसवाले आसा टॅक्सीवाले आसा टुरिस्ट टॅक्सीवाले आसा सगळे आमी टुरिस्ट सगळे ऑन कॉलाचे वेबसायट जावं आमी कशे आमकां कोण आमचे कंटिन्युअस गेस्ट असतात तांकां आमी पिकअप करपाक वयता आमी थंय वचून भाडे करना बाबा टॅक्सी चाहिए म्हणून आमी थंय भाडे करना आमकां जेन्ना ऑनलायन येता तेन्ना इतले सांगून इतले करून बी आयजूय गाडी रेडिसन ब्लू हॉटला कडेन गाडी हाडली आमची एक भावान दोन गाडी हाडला एक कारवेला हाडला रेडिसना हाडला ते म्हणटा आमकां तुमकां परमिटाचे भरिल्ले आसा म्हणटा तुम्ही आमकां बसकाक येया आनी आमकां प्रूफ करून दाखया की तुम्ही खंय भरिल्ले आसा परमिटाचे आमी सगळे करपाक रेडी आसा आनी आमचे कडेन हायकोर्टाचो ऑर्डर आसा हायकोर्टा ऑर्डरान म्हणल्यार हितून पंचायत बी इन्वॉल्व जावपाक जायना आनी कोणी इन्वॉल्व जावपाक जायना म्हणून सगळे भरिल्ले आसा हे घेऊन आता आम्ही कलेक्टराकडे वयता हॉस्पिटलाचेर कितें आमी कितलेशेच कंप्लेनी केले कितलेशेच केसी रजिस्टर जाल्ले आसा आनी आमकां पुलिसीन आतां ह्या फाटी फूल सपोर्ट केला आनी तेच्यानी आपलें कितें काम करपा आसा पुलिसीन सारकें कायद्यान केल्लें आसा सिस्टमॅटीक चॅप्टर केस करून तेजेर सेक्शन लायल्लें आसा तेजेर कितें आनी मागीर आनी कोर्टाची आमचे कडेन ऑर्डर आसा कितें कोणाकूच कोणा हात लावपा जायना कोणाक खंयचीच गाडी हाडोवपा जायना म्हणून कितें जेन्ना आमकां आतां पुलिशेन आमकां आश्वासन दिल्लें आसा आनी पुलिशेन सिस्टमॅटीक आपल्यालें काम केल्लें आसा आनी आतां आमी हे घेवन सगळे कंप्लेन आतां SDM कडेन वयतले कितें कलेक्टरा फुडें कलेक्टरा कडेन वयतले आमी आनी तेंचे कडेन वचून आमचो डिमांड आसतलो जे कोणी कितें हें केलां पयलीं तेंगे परमीट कॅन्सल जावपा जाय कायद्यान किती प्रॉब्लेम करता तुमगे प्रॉब्लेम करता म्हळ्यार कितें जेन्ना आमची गाडी जेन्ना हॉटेलांतल्यान बूक जाता गाडी जेन्ना हॉटेलांतल्यान गाडी बूक जाता जाल्यार ऑटोमॅटीक आमी थंय वयतलेच थंय आमकां हेंच्यांनी आपयलें ना भाडे घेवन लोकांनी आपयलें ना आमकां हॉटेलांनी आपयला हॉटेलांत तो ऑनलायन कॉल आसा आमकां जेन्ना आमचे ते गाडी वयता तेन्ना ते गाडी आडयता आनी तांकां अशें शर्ट बी धरून हालोवप आनी बुरशी गाडी मारप तुमकां व्हिडिओ दाखयता ते व्हिडिओ तुमी पळय आमी हांव वायरल करतलो आतां व्हिडिओ बी हांव आनी तें दिल्ले आसा DYSP कडेन बी म्हजें म्हणणें इतलें आसा हे आता हेजे मागीर हे कायदे पळय हातीन घेता न्ही हेंचेर एक्शन जावपा जाय तांकां हाडून भितर उडोवपा जाय आनी हेंगे गाडयेचे परमीट कॅन्सल करपा जाय इतले आमचे मागणी आसा आतां आमी वयतले कलेक्टरा कडेन थंयच्यान मागीर आमी वयतले आमगे मडगांवचे आमदार एक्स CM बाब दिगंबर कामत हेजे कडेन वचून आमी सगळे आमची कितें मागणी आसा ते मान दवरतले आमी तेंच्यांनी आमकां फूल सपोर्ट करतले आनी हेजे पयलीं आमी सांगलेलें आसा आमकां दिगंबरान की एक CM कडेन अपॉयंटमेंट घेवन आमी थंय कितें आसा बसका घेवया म्हणून